चहा पावडर नेसकॅफे कॉफी नाका पावले आमी बागायदारान कोण मागीर डाडा काडपा लाय म्हाका कळोन ते घेवपा लोणचें पळया कसले कसले तरांचे आसता मिक्स लोणचें लेमन वांयग्याचें लोणचें आसा मिश्र मँगो पिकल टेंडर मँगो पिकल हो मिरची लोणचें मिक्स लोणचें कसले कसले लोणचें पळय मिरची लोणचें सुद्दां आसा हो हे ब्रश पळया 9 रुपया फक्त पतंजलीचे आनी बेस्ट येता सामके सॉफ्ट ब्रिसल्स आनी बरें येता हांव सुद्दां हेच यूज करता हांवें 3 घेतल्या सद्या ब्रश आतां सो गायज आमी आतां चलत वयता बागायदारा सामान घेतलें आनी थंय सायडीन एक शॉप आसा हेजें मिल्की मिस्ट सो आमी थंय सामान जें आसा थंय दवरलें आनी आतां वाट चलता रस्त्यार हायवेची ओ हायवेर पावत येयले आमी अयेंश आनी हांव पळया अयेंश आनी अयेंशाक न्हू आमची एक सोयरो मेळ्ळो सो तेणें न्हू अयेंशाक 2 किटकॅट दिल्यो पळया त्यो घेवन येयला हे पळया हायवेर पावत येयली आमी आतां आनी थोडोच वेळ उरला पावपा डॉक्टर जो आसा हांगा गेला डेंटिस्टा फुडें आतां आमी वयता थंय चलत पावली आमी क्लिनिका कडेन हांव भायर बसलां आनी अयेंश न्हू भितर बसला आनी कोण तरी एक बायल आसा भितर पेशंट आनी अयेंश तिका गजाली सांगता ट्रेन कशी राहूंक जाय वाटेर आमी भिजता आनी पळय भाभी येता फाटल्यान भिजत भिजत स्लो चले उडयचे आमकां पावसात फूल वाटेर आमकां सगळ्या पावस लागला आनी हांगा पावसूच ना अयेश आनी ही पळया मिल्की मिस्टाची हांवें आयस्क्रीम हाडल्या चोकोबार कशें लागता पळोवया मिल्की मिस्ट बेस्ट लागता खंय पूण मातशें कॉस्टली आसता पूण टेस्ट बरो आसता गायज यमी चोकोबार वाव क्रीमी चॉकलेटी टेस्टी 2 फ्लेवर आसा चॉकलेट आनी व्हॅनिला भितर बरी आसा आनी आल्मंड आसा हे क्रंची जे आसा दिश्टी पडटा ते आल्मंड 3 hours later चल सोड सोड थंयच रावला सो लास्ट थर्सडे गेल्ली आमी आनी आयज परत येयल्या उरलेली माती निवळ करपाक हांगा सरली आयज मातशें बेगीन येयलें 3:30 जाल्या तेंच्या पळया कुळागर पळया कशें शांत शांत वातावरण इतली पळया इतली माती काडलेली आमी लास्ट टायम आतां इतली उरल्या इती जातली रोकडी काय पाजा पना भूत क्या ओ सांडारा शॉर्ट घातलाय
सॉलिड कार्डिओ जालो म्हजो. घाम पळया गायज, घाम पळया वत्ता आनी ड्रेस फूल भिजलो घामान. कितले निवळ गेले ते सगळी माती काढली हांगसरली. वॉट हॅपन? सो वयता आमी आतां परत घरा. जाली माती भरून आनी देवळा कडेन या म्हणटालो यश. हांवें म्हणलें नाका आतां, सगळें घामान भिजलां हांव. पळया कार्डिओ सॉलिड जाला आयज. चल चल देव चल. सकयल येवं रे देंवती हांगा. पावत आमी सकयल. चल रे यश फुडें राव. सामकी मोरोन न्हीद पडपा आसा. अवतार पळोवपा गेलो. मंकी वाव. तुगे फ्रेंड मरे साप न्हू तेंच्या उडी मारता तुका दाखयता उडी मारपाची. हो पळय वाव. हो देव मग दाखयता मरे. पळय पळय पळय. हो चडलो वयर. तुगे फ्रेंड मरे कितें जालें तूं? सबस्क्रायबर यश आमगेले सबस्क्रायबर. सो गायज काल न्हू राती हांव गेल्लें मिन्स ऑर्डर एक आशिल्ली व्हडली चणकूल काय चणक कितें म्हणटा ती 20 किलाची. सो मिस्टरान म्हाका आपयल्लें थंय वयर चणक कशें कट करता तें पळय म्हणून. सो आमी गेल्लीं राती 10 सुमार आनी 1 वर लागली 2 वरां लागली तें 20 किल म्हटल्यार खूब आशिल्लें नुस्तें. सो मातशें बारीकशें क्लिप घातलें कशें उजरयता तें. सो पळयाक. आनी आयचो ब्लॉग जर आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात.